सगल्यांक तुमकां बरो येवकार दिता। हे वेळार तुमी आयकूंक येतात तो जावन आसा एक म्हत्वाचो संदेश। ह्या संदेश हो विशय तुमी ह्या फुडें केन्नाच आयकूंक नासलो। ही जावन आसा ती बरी खबर तुमकां दर एकल्याक आयकतलें। हे पुस्तकार तूं नदर घाल, ताजेर चित्रां आसात, तेच बरोबर आयकून घे बरी खबर। जेन्ना तूं आयकता वदेकात तुका वेळ मेळटलो जें संगीत वाचता तेन्ना दर एक चित्र तूं पळय आनी तेजे वयर तूं आयक। तुका जाय जाल्यार थांबोन तुज्यानी नियाळ करून दर एक चित्र पळोवन तुज्यान फुडें वचूं येता। आतां सुरवात कर। हें जावन आसा पयलें चित्र पयलें ओरंबाक देव आसलो। देव जावन आसा बरो, ताणें सगलें रचलां आनी सगले रचनेचेर तो आपलो हुकूम चलयता। ताणें रचला संवसार आनी ताणें हुकूम घातलो उजवाड जावंक आनी काळोख पयस जालो। ताणें कुशीन काडलें उदक, मळब आनी सगले पर्वत। ताणें रचलो सुर्या, रचली सुकी जमीन, रचलो सोंदरीम। ताणें केली दीस तशीच रात आनी हे सगले रचनेचेर तो आपलो हुकूम चलयता। चित्र दुसरें देवाचें उतर। हें जावन आसा देवाचें उतर, पवित्र पुस्तक। देवाचें उतर आमकां सांगता की देव जावन आसा जिवो आनी सासनीक देव, पूण आमी देवा सावन कुशीन जाल्या। पूण ह्या देवाच्या उतरान आमकां सांगता कशे तरेन परतून आमी देवा सवें येवंक शकता। ही जी काणी आमी पळयता ती जावन आसा खरी आनी ती घेतल्या पवित्र पुस्तकांसान। चित्र तिसरें रचना। देवान सगलें रचलां आनी जितलें ताणें रचलां तें सगलें बरें जावन आसा। ताणें रचलें जमीन, रचले दोंगर, रचून हाडली दर्या तशीच नदी। तशेंच ताणें सगले तरेचे जीव आसलेली रचना ताणें रचून हाडली। नुस्तें ते समुद्रान, सुकणीं ते अंतराळार आनी दर एक तरेचे जनावरां आमी पळयता ती सगलीं ताणें रचून हाडली। आनी सगले रचना पळोवन तो खूब खुशाल जालो आनी ताणें म्हणलें हें सगलें सोबीत जावन आसा। चित्र चवथें आदाम आनी एव। उपरांत देवान रचलो दादलो आनी बाय, पयलो दादलो आनी पयली बाय, आनी तांकां नांव दवरलें आदाम आनी एव। दोनी देवान तांकां दवरलीं आपले सोबीत बागेन आनी बागेन आसलेल्या सगळे झाडां फळांचेर, फुलांचेर आनी दर एक रचलेल्या बागेन आसलेल्याचेर ताणें तांकां अधिकार दिलो। ती देवाची इश्ट जाली आनी देवान तांकां परवानगी दिली खावंक दर एक झाडाचें फळ आनी दादूसपण भोगूंक। पूण एकूच फळ त्या बागेंतलें तांकां खायनाकात म्हूण देवान सांगलें। थोड्या काळा उपरांत ती देवाचेर आड गेली, देवाच्या उतराचेर आड गेली। जें फळ तांकां खायनाका म्हूण सांगलेलें तेंच तेणी काडून खायलें। हे तांच्या कौतुकाक लागून ती देवाचे सोयरीगतींतल्यान कुशीन जाली। देवाची आनी तेंची सोयरीगत तुटली कित्याक ती देवाच्या आड गेली। आदाम आनी एवेक देवान खास लायली आनी तांकां बागेंतली भायर धांवडायली कित्याक ती उजवाडांतल्यान सेपरात जाली, देवाच्या हाजीरपणांतल्यान सेपरात जाली आनी गेली त्या संवसारांत जे सुवातेर आसा दुयेंस, दूख आनी मरण। आनी तेच्या उपरांत जितलो बीन लोक येयलो तेंचे उद्देशी तितले जाणांक हीच खास भोगची पडली। त्याच दुखांतल्यान वेचें पडलें, तेच दुयेंस, तेच मरण तांकां भोगचें पडलें। चित्र 5 केन आनी एबेल। आदाम आनी एव हांकां पूत जल्मले, तांचें नांव जावन आसलें केन आनी एबेल। केन सदांच जळटालो आबेलाक देगूनच ताणें ताका जिवेशी मारून उडयलो। कैनाक देवान खास लायली ह्या पातकाक लागून, तेज्या आवय बापायकूय देवान खास लायली हेच पातकाक लागून। आमी पिळगा जावन आसा आदाम आनी एवेची, देखून तें पातक आमकांय लागू जावन येता आनी पातक आमकां देवा सावन कुशीन कोत्ता आनी पातकाक लागून आमचेर खास पडटा।
चित्र 6 नोहाचें तारूं. जायतीं वर्सां बोलांडल्या उपरांत आदाम आनी एवेक जायतीं पिळगां जाली. ते सगले पिळगेन पातोक आदारले देवाची आड गेली. पातोक इतलें वाडलें की देवाच्या दोळ्या सामकाराक. देवाच्यान तें पळोवंक जायना जालें. देखून देवान म्हणलें, इतलें पातोक वाडलां, देखून हांव बुट्टी धाडून हो संवसार काबार कोत्ता. पूण देवाक एकूच मनीस मेवलो. तो देवाचो मोग कोत्तालो, ताजें उतर पाळटालो. ताजें नांव जावन आसा नोहा. देवान नोहाक सांगलें, तूं एक तारूं बांद आनी तूं आनी तुजो कुटूंब साल्वार जातलें. नोहान देवाचें उतर पुरगोटलें. हे सगळे काळाक नोहान सांगलें देवाच्या प्रमाणीकपणा वयर, आनी तेच बराबर तो बांदतालो तें तारूं. पूण लोकांन ताजें मानून घेवंक ना. नोहा तांकां शिटकावणी दितालो, तुमच्या पातकांतल्यान तुमी कुशीन सोरात, साल्वार जावंक हे तारवान येयात. पूण लोक तेजी फकाणां कोत्तालो. लोक ताका पिसो म्हणटालो आनी लोक हें तेजें आयकोन हांसतालो. पूण देवान नोहाक आनी तेज्या कुटुंबाक हुकूम घालोलो हें तारूं बांदूंक आनी त्या तारवान भितर सोरल्या उपरांत साल्वार जावंक. चित्र 7 बुट्टी. नोहा सगळीं आपली जनावरां, सुकणीं आनी दर एक तरेचे जीव आसलेले मनजाती घेवन त्या तारवान भितर सरलो, जशें देवान ताका सांगलोलें. नोहा आनी ताची पोतीन, तेजे 3 जाण पूत, तेंच्यो पोतिन्यो सगळीं त्या तारवान भितर सरली. उपरांत देवान त्या तारवाचें दार बंद केलें. देवान धाडलो व्हड पावस. त्या पावसाक लागून येयली व्हड बुट्टी आनी आख्खो संवसार हे बुट्टेन भरलो. खूब काळ जावन गेल्लो, देखून लोकांक मन बदलपाक आनी संदी मेळोंक ना. कित्याक जेन्ना नोहान सांगलें तेन्ना तेणी मानून घेवंक ना. जेन्ना नोहान तांकां सांगलें तेन्ना तीं आड गेलीं. पूण जेन्ना बुट्टी येयली तेन्ना तांकां वेळ मेळोंक ना साल्वार जावंक. नोहा आनी ताजो कुटूंब साल्वार जालो, कित्याक तेणेन देवाचेर पातयेवन ते तारू बांदलें आनी तारवान भितर सरली आनी देवाच्या उतराक तेणी पाळलेलो. चित्र 8 अब्राम, सारा आनी इजाक. जायतीं वर्सां सरल्या उपरांत नोहाचें एक व्हड कूळ जालें आनी ते कुळा मदें अब्राम हो मनीस आयलो. तो देवाचो मोग कोत्तालो आनी ताजें उतर पाळटालो. देवान अब्रामाक बासावणी दिल्ली की तुजी पिळगा व्हड जातली. पूण अब्राम आनी तेजी पोतीन सारा तांकां भुरगें नासलें. पूण ती देवाचे बासावणेचेर पातयेवन आसली. ती म्हातारे पिरायेर पावतोच तांकां एक पूत जल्मलो आनी त्या पुताक तेणी नांव दवरलें इजाक. अब्राम आनी इजाक जावन आसा पिळगा जेजू क्रिस्तासान येयलेली. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त येयलो ह्या संवसारान सगळ्या मनशांक पातकांतली सोडूंक. चित्र 9 मोजेस आनी देवाचे कायदे. अब्रामाची पिळगा वाडोवन व्हड जाली आनी देवान ताका नांव दवरलें इस्रायल. तेजेसून येयली एक पिळगा, तेजें नांव जावन आसलें मोजेस. तोवूय देवाचेर पातयेतालो, देवाचो मोग कोत्तालो आनी उतर पाळटालो. एका दिसाक मोजेसाक देवान ते दोंगरार आपयलो. ते दोंगरार देवान ताका दैवीक कायदे वो मानामेंत दिले जे लोकांक शिकोवंक. मोजेस दोंगरासान परत देंवलो आनी येयलो लोकां सवें आनी तेणें दिले ते कायदे जे देवान ताका दिलेले. आनी देखूनच दर एक कायदे देवान बरोवन दिल्यात ह्या मोजेसा उदेशी. देवाक जाय सगल्यांनी ते पाळलेले. चित्र 10 मानामेंत. हे जावन आसात ते देवाचे कायदे वो मानामेंत जे देवान दिले मोजेसा उदेशी लोकांक. ते आमकां शिकयतात मोग करूंक आनी देवाचें उतर पाळोवंक. पयलो कायदो आमकां शिकयता आमी बजूंक फावना कसले मुर्तेक वो कसले जनावराक वो कसले वस्तूक. आमी बजूंक जाय फकत एकल्याच खोऱ्या आनी रोसणारा देवाक. आनी दर एका हप्त्याक एक दीस आमी कुशीन काडून दवरूंक जायो जो देवाक जावंक जाय बसपाचो दीस. हें बरें जावन आसा आवय, बापूय आनी भुरगीं
येवन सांगाताक बसतात दोनी देवाक. दुसरो कायदो, भुरग्यांनी आवय बापायक मान दिवचो. तशेंच देवाचो कायदो आमकां सांगता हो शिकयता की आमी कोणाचोच जीव काडूंक फावना. तशेंच आमकां सांगता की आमी दुसरे वस्तुरी लागीं दुसऱ्याचे बायले लागीं प्रदवार करूंक फावना. तशेंच सांगता की आमी चोरूंक फावना. कसलीच वस्त जी दुसऱ्याची जावन आसा ती आपली करून घेवंक फावना. तशेंच थोडे कायदे आसात दोनी देवाचे मानामेत आसात. हे मानामेत हे कायदे आमकां दाखयतात दोनी देवाचो पवित्र स्वभाव आनी आमकां हुकूम गायलोलो आसा की दोनी देवाचे मानामेत आमी पाळूं. चित्र 11 पातकाची भेट. जेन्ना मनीस पातक आदत्ता तो देवाचे कायदे मोडटा, देवाच्या आड वेता. देखून तेच्या पातकाक लागून एक योद्न भेटोवचो पडटा, जे रोगोत वारोवचें पडटा. आनी योद्न जावन आसा जो मेंढरो जो भेटोवचो पडटा. जो मेंढरो मोत्ता एका पातक्याक लागून. आनी मेंढरो जावन आसा हो एक चित्र जावन आसा दोनी देवाचो पूत जेजू क्रिस्त, जो मेलो तुज्या आनी म्हज्या पातका पासून. ताका भेटयलो एक भेट कशी तुज्या आनी म्हज्या पातका पासून. तो जावन आसा देवाचो मेंढरो जो सगल्याचें पातक काडून उडयता. तूं जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवर, उचार आनी मन बदल, सगळें तुजें पातक बोगसतलें. चित्र 12 सोडवणाराची भासावणी. आतां आमी शिकोया कसो जेजू जल्मलो. जायते काळा पयलीं देवान भासावणी केल्ली धाडटलो म्हूण एक सोडवणार. तशेंच आंज बोड्यो येवन एके ओस्तोरी लागीं उलोवन सांगता, जी ओस्तोरी लोंग जावची आसली जोजोफा लागीं. आंजान म्हणलें देवाचें बोळ तुजेर येतलें आनी तूं एका भुरग्याक जल्म दितली. ते भुरग्याचें नांव जावन आसा जेजू. जसो आंज दिश्टी पडल्या उपरांत जुजे भियेलो, कित्याक आंज ताका स्वप्नान दिश्टी पडोन तेणें सांगलें, तूं भिये नाका मेरीक तुजी पोतीन म्हूण घेवंक. ती गर्भेस्त आसा ती देवाचें बोळा उदेशी. आनी जो भुरगो जल्मतलो ताका नांव दवरतलें जेजू म्हणून. तो जावन आसा तारोक सोडवंडार ह्या संवसाराचो. तो आपल्या लोकांक सगल्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन देवाचें उतर मानून घेतलें आनी मारी लागीं लग्न जालो. पूण जेजू जल्मा ये पर्यंत मारी लागीं ताजो कसलोच लैंगीक संबंद आसूंक ना. चित्र 13 जेजूचो जल्म. जुजे आनी मारी हांकां खूब वाट चलोन वेचें पडलें बेथलेहेम हांगा. कित्याक जे शारांत ती रावताली ती एकदम लोकांन बरोवन गर्दी चिकार जाल्ली आनी खंयच तांकां स्वात नासली. देखून तेणीन एका गोरवाच्या गोट्यान आपलें ठिकाण कोचें पडलें. मारीन जेजूक जल्म दिलो. ते रातीक आंज आयले आनी गवळ्याक तेणी सांगलें, जे गवळी राखताली आपली मेंढरां त्या शेतान. तेणीन सांगलें जेजू जल्मला बेथलेहेमान. उपरांत ते आंज दिश्टी पडले स्वर्गार गायना गावन देवाची वाखाणी करूंक. तशेंच गवळी गेले भेटूंक हालींच जल्मलेल्या सोडवणाराक. चित्र 14 जेजू एक शिकयणार. जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो जालो तेणेन उलयलें देवा विशीं. तें उलयलें तेणेन व्हड व्हड शास्त्र्यां कडेन आनी इस्रायलाच्या मुखेल्यां कडेन. हे सगळे प्रश्न ते आयकताले आनी जबाब ताजे लागीं मागताले. आनी तेचो जबाब आयकून ते व्हड अजापताले की आका इतली जाणवाय देवाची खुंयसान येयली. 30 वर्साची पिरायेर पावतच जेजू क्रिस्तान आपली सेवा सुरू केली मनशां मदेकार. तो शिकयतालो देवा विशीं, देवाचे कायदे. लोक तेजें मानून घेतालो, तिची शिकोवण आयकतालो आनी तेच बरोबर पाळटालो. थोडे जाण आसले ते मानून घेनासले आनी तेजे आड वेताले. मोगाच्यान आयज आमी देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी तें पाळूंक जाय. कित्याक देवाक जाय आमीन आयकून पाळून जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव केलोलो.
चित्र 15 जेजू क्रिस्ताची विजमितां. जेजू क्रिस्तान व्हड बोळ आनी पदवी दाखयली विजमितां आनी ओचोऱ्यां करून. जेजू क्रिस्तान तेजे व्हड मोगान आनी काकुटीन आनी दयाळपणान हात लायलो त्या कुड्ड्या भिकाऱ्याक. तेजें नांव जावन आसलें बार्तिमेउस आनी ताका परत नदर आयली. तुंय कुड्डो जालाय पातकान आसून जेजू तुका हात लायतलो. जेव दिशी परत आनीक पाटी तूं पळोवंक शकतलो. आनीक पाटी मोगाल जेजू वेतालो. जे स्वाते ताका मेवले एक व्हड मनीस. ताचें नांव जावन आसलें जायरस. ताची धूव आलीस मेलेली. ती एकदम दुकान तेजी आवय रडटाली आनी बापूय ताजो पळयतालो. तेजी आवय दुकान आसली आनी रडटाली आनी बापूय पळयतालो. जसो जेजू क्रिस्तान तेजी धुवेक पोत्तून जिवी केली. ती व्हड खुशालदारी पळोवन हें विजमीत. तुंय तसोच पातकान मेलाय. जेजू तुका पोत्तून जिवो कोत्तलो. जेव दिशी तुंय तेच भाशेन खुशाल जातलोय. उपरांत तेजे शीस एका वड्यान आसले आनी वडे तुफानाक सांपडले आनी ते तुफानान आसतना ते बोब मारूंक लागले. आमी बुडटाव, आमी मोत्ताव, आमकां पावस सोमया. तेन्ना जेजू तें पळोवन उदका वेल्यान चोलोन आयलो. तेणें सगलें तुफान वादळ मोळ थांबयलें. तेणें तांकां बरे सुके जमनीर तांकां हाडलें. तुंय तसोच भियोन तुफानाक सांपडलाय तुज्या जिवितान. जेजू तें तुफान वो वादळ मोळ थांबयतलो. सगळी तुजी भिरांत काडून तुका शांती दितलो. जेजून जायतीं विजमितां ओचोऱ्यां केल्यान दाखोवंक की तो जावन आसा देवाचो पूत. तोच जेजू आयज तुका आदार दिवंक शकता. कसले आहा जाल्यार तूं त्रासान, तुफानान, कसले पिडेन, कसले रोगान वो कसले प्रश्नान तोच जेजू तुका आयज शांती दिवंक शकता, तुका आदार दिवंक शकता. चित्र 16 जेजूचे कोस्ट. जेजून जायतीं ओजेपां आनी विजमितां केलीं. जेव दिशी जायते लोक तेजो पाटलाव करूंक लागले. पूण थोडे खोटे मनीस जेजूचो द्वेस करताले कित्याक ते पातकी आसले आनी तांची पातकां तो तांच्या तोंडार दाखोवन दितालो. धर्मीक मुखेली ताका जळटाले आनी ताचेर विस्वास ठेवनासलेले की तो देवाचो पूत म्हणून. तेणी ताका धरलो आनी फोटी उलयली आनी तशेंच ताका तेणी मारलो. ताका तेणी कांट्याचो मुकूट घातलो. तेजी फकाणां केली. पूण हें सगलें तें कोत्ता आसतना जेजून तांकां आडावंक ना कित्याक तो जाणा आसलो हें सगलें घडूंक जाय कित्याक हें जावन आसा दैवीक हेतू जावन आसा हाज्या फाटल्यान. चित्र 17 जेजूक कुर्सार खेळयतात. उपरांत जेजूक तेणीन लाकडाच्या कुर्सार खिळायलो आनी मोरो पर्यंत ताका त्या कुर्सार तेणीन दवरलो. तेजे दोनूय बाजूक दोग जाण चोरांक उमकाळलेले कित्याक त्या काळाचे हो कायदो हो रीत जावन आसली. अशें गुन्यांवकारांक ते धरून कुर्सार खेळयताले. पूण जेजून कसलोच गुन्यांव वो चूक आदारूंक नासली. तो त्या कुर्सार गेलो वो त्या कुर्साचें मरण तेणें भोगलें तुज्या आनी म्हज्या पातकाक लागून. तेणें पातकाचें फारीकपण ह्या आख्या संवसाराचें फारीकपण ते कुर्सार तें दिवचें पडलें. आमी सगळे पातकी जावन आसात आनी आमकां तें कुर्साचें मरण फावो. पूण ती खास जेजून आपणाचेर घेतली जी खास आमचेर पडोंक जाय आसली. देखून आयज आमी उचारता जाल्यार आमी पातकी आनी फुडेपणीच मन बदलता जाल्यार आमच्या पातकांसान देव आमकां बक्षिता. देखून जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास ठेव, ताचें उतर पाळ आनी ताका मानून घे तो दोनी आनी सोडवंडार म्हणून आनी तूं साल्वार जातलोय. चित्र 18 पुनर्जीवनपण. जेजूच्या दुस्मानान चिंतलें की आमी जेजूचो नाश केलो आनी तो आतां संपलो. पूण हें घडोवंक तशें शक्य नासलें कित्याक जेजू मेलो त्या कुर्सार आनी तेजी कूड तेणें हाडून पुल्ली. ही स्वाद जावन आसली एक बुयार कशें आनी ताका दार आसलें. त्या दाराक तेणें व्हड फातोर लायली. 2 दीस चल्ल्या उपरांत तिसऱ्या दिसाक जेजू पुनर्जीवन जालो. ज्यो अस्तोऱ्यो ते स्वातीर येयलेल्यो ते फोंडा सवें तेणें पळयलें. फातोर दुखलून कुशीन कळलेली आनी जेजू थंय स्वातीर नासलो. दोग जाण आयज थंयसर दिश्टी पडले आनी तेणी सांगलें तो हांगा ना, तो जिवंत जाला. जेजू मेलेंतलो जिवंत जाला. हे साफ तरेन आमकां दाखयता की तो जावन आसा तो देव. जेजू आयज जिवो आसा आनी सासणाक तो जियेता.
मोन्नाक आनी सैतानाक पदवी ना ताची जैत व्हरो, कित्याक तो मोन्नाचे आनी सैतानाच्यान बोळवून जावन आसा. चित्र 19. थॉमस सोत मानता. जेजू मरून जिवन जाल्या उपरांत तो दिश्टी पडलो जायत्या इश्टांक आनी तांचे लागीं उलयलो आनी तेणीं जेवणूय तो जेवलो. थॉमस जावन आसलो जेजूचो शिस. तेणेन सोत मानूंक ना की जेजू जिवो आसा म्हण. तेणेन म्हणलें, हांव जेजूचे हातांचे गाये खिळ्याचे गाये पयल्या शिवाय आनी तातूंत आपलें बोट गायल्या शिवाय हांव सोत मानचो ना. शेवटी जेजू दारां भोंवन आसतना भितर सरलो आनी थॉमसाक म्हणलें, हो पळय, हांव जिवो आसां. तेजेर नदर लावन थॉमस सरपट पडलो आनी म्हणलें, म्हज्या दुनिया, म्हजे देवा, हांव सोत मानता तूं जिवो आसाय. हांव पळयतां की तुज्या हातांत ते गाये आजून जिवे आसात. जे खिळे मारून जे गाये जाल्ले, पांयांक जे गाये जाल्ले ते हांव पळयतां. परिपुणीस तूं जिवो आसाय. जेजून म्हणलें, तुवें पळयलें म्हूण सोत मारलें. पळयनासतना सोत मानतात ती कोरींच सुभागी. चित्र 20. स्वर्गार चोडणे. 40 दिसां मदेकार जेजू पुनर्जीवन जावन जायत्या लोकांक दिश्टी पडलो आनी जायत्या जाणांनी गवाही दिली की तो जिवो आसा. उपरांत जेजूची तयारी जाली परतून स्वर्गार चडून वचोंक आपल्या बापा सोबे, कित्याक जे काम ह्या संवसारांत तो करूंक येयलो ते तेणेन संपाडलें. तेणें शिसांक सांगलें बरी खबर आनी तेच बरोबर सांगलें सांगोंक सगल्या लोकांक सगळे कडेन. आनी जशें शीस पळयत आसतना जेजू वयर सरत गेलो आनी 2 अंश येवन ते सुवातेर उबे जाले आनी सांगलें, जसो जेजू स्वर्गात चडला तसोच तो परत येतलो आमकां व्हरूंक. आतां तो जेजू गेला स्वर्गात आमकां सुवातो तयार करूंक. जितलीं जाणां तेजेर विस्वास दिवतात आनी तेजो पाटलाव करतात तितलीं जाणां सगलीं मेले उपरांत तेजे बरोबर सदांकाल खुशाल आसतलीं. तुजे विशीं कितें इश्टा? तुवें जेजूचेर विस्वास ठेवला? तूं ताजो पाटलाव करूंक तयार आसाय? कित्याक जेजू बेगीन येवचो आसा तुका आनी म्हाका व्हरूंक. तेजी तयारी करूंक तूं तेजेर विस्वास ठेव आनी ताका मानून घे दोनी आनी सोडवंडार म्हणून. चित्र 21. रिकामो कुरीस. जेजू आयज कुर्सार कित्याक मेलो? पातक्यांक सालवार करूंक खास्तींतल्यान पातकांतल्यान? ना, जेजून केन्नाच पातक आदारूंक ना. जेजू त्या कुर्सार मेलो आमची पातकां काडूंक, जी पातकां आमकां देवासान खुशीन कोत्तात. खुरीस आमकां उगडास कोत्तात. जेजू जावन आसा एक मेंढरो, ताका कसलेंच पातक नासलें, पूण आमच्या पासत ताका भेटयलो. त्या पातकां पासत ताका मारलो. जेन्ना आमी मानून घेता आनी विस्वास ठेवता जेजूचेर आनी पयस आमी जाता वो पातकाक आमी फाट कोत्ता, आमकां मेळटा बोगसोणें आनी आमी जाता देवाचीं भुरगीं. आमी भितर सरता देवाचे कुटुंबान. हो कुटुंब जावन आसा सासनीक कुटुंब. चित्र 22. 2 रस्ते. जेजू आमकां शिकयता की 2 रस्ते जावन आसात जिविताचे जे आमकां शेवटाक पावयतात. जे कोणें जेजू क्रिस्ताक आपलो दोनी आनी सोडवंडार म्हूण मानून घेतला तो ह्या ओशीर रस्त्यांतल्यान वेता. पूण जे कोणें जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना वो तेजेर विस्वास ठेवंक ना तो ह्या रुंद रस्त्यांतल्यान वेता. तो रुंद रस्तो जावन आसा जो पातकाचो. तो आमकां मोन्नाक पावयता आनी सासनाच्या उज्यान आमकां पावयता. हें खरें जावन आसा कित्याक आमचें सवें सैम आसा तें आमकां ह्या रस्त्यांतल्यान वेता. तो रस्तो जावन आसा रुंद कित्याक आमी पातकी आमच्या जल्मांतसान आमच्या कर्तुबांतसान देखून आमी ह्या रुंद रस्त्यांतल्यान वेता. जो रस्तो आमकां पावयता सासनाच्या घोटनांक इफेरना. पूण देवाचो रस्तो जावन आसा ओशीर. तो रस्तो जावन आसा बोगसोण्याचो, शांतीचो आनी तो आमकां जिवीत दिता. तोच जावन आसा तो ओशीर रस्तो आमकां देवा सवें स्वर्गार पावयता. ह्या ओशीर रस्त्यांतल्यान वचोंक तुवें तुजें पातक सोडून दिवंक जाय. आपलींच कामां कोत्ता तीं बंद करूंक जाय. तुवें विस्वास दिवंक जाय जेजू क्रिस्ताचेर, ताका मानून घेवंक जाय. तो एकलोच जावन आसा तुजो दोनी आनी सोडवंडार. कित्याक जेजू म्हणटा हांव जावन आसा तें दार.
कोणूय मुजेसून भितर सरले जाल्यार ताका थारोवन मेळटलें. ताजेर खास्तीचें फॉर्मण आसचें ना. ताजी पातकां बोगसतलीं, कित्याक आमच्या पातकां पासत त्या कुर्सा ताणें सगळें पातकांचें रीण फारीक केलें आपलो जीव दिवन. जरी तर तुका खुशी आसा जाल्यार हे उशीर रस्त्यांतल्यान भितर सरोंक हे वेळार तूं उलय देवा लागीं आनी मागणें कर. दोनी देवा, हांव फरीपणीच पातकी. हांवें पातक आदारलां आनी म्हज्या पातकाक लागून तुवें तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडलोय ते कुर्सार मरून. तुजो पूत ते कुर्सार मरून तेणें म्हजें सगळें रिणाचें वजें फारीक केलें. देखून जेजू, म्हाका तूं बोगोस. तुज्या रोगतान म्हाका तूं धुय. नितळ कर म्हाका सगळ्या पातकांतल्यान. म्हाका एक मनीस कर तुका जाय तसलो. म्हाका तुज्या कुटुंबान दुनियातूं घे. म्हाका जाय तुजो पाटलाव करूंक. म्हाका जाय तें जिवीत सासणाचें जिवीत जिवोंक मेले उपरांत आनी जिवोंक स्वर्गा राज्यान तुजे सांगाताक खुशालकाय सदांकाळ सासणाचें सासना. दोनी जेजू, फरीपणीस हांव मानून घेता. तूं म्हजो दोनी आनी सोडवणदार म्हूण. हें हांव मागणें कोत्तां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. चित्र 23. देवाचीं भुरगीं. जेजू आपयता दर एका मनशाक, जावन तो मनीस खंयचे जातीचो, खंयचे राष्ट्राचो, खंयचे भाशेचो. जितल्या जाणांनी ताजेर विश्वास ठेवला आनी जितल्या जाणांचो पुनर्जल्म जाला तीं देवाचीं भुरगीं जातात, कित्याक तीं ओशीर रस्त्यान आसात, जो रस्तो तांकां पावयता स्वर्गार. देवाचीं भुरगीं जावन आसात सगळीं देवाच्या कुटुंबांतलीं. तीं एकठांय आसतात जेजू क्रिस्ता सवें. चित्र 24. नवो जल्म. जेन्ना शास्त्री येयले धर्माचे आनी तितलो मदलो जावन आसलो एक निकोदेमस, तो येयलो जेजू सोबे एके रातीक आनी अदीक शिकोंक देवा विशीं. जेजून ताका सांगलें, सगल्यांनी जे कोण स्वर्गार वचूंक सोदतात तांचो जल्म नव्यान जावंक जाय. हें जावन आसा नव्यान जल्मप. हें नव्यान जल्मप जायना आमच्या बोळान, आमचे ताकतीन, पूण जाता पवित्र आत्म्याच्या बोळान, जो पवित्र आत्मो देवान आमकां दिला. आनी नवे जल्म जाल्या उपरांत तुका एक मेवता नवें जिवीत, कित्याक जेजू क्रिस्त तुका दिता तारण, कित्याक तुवें ताजेर विश्वास ठेवला आनी ताका तुवें मानून घेतला. चित्र 25. पवित्र आत्मो येता. जेन्ना जेजू स्वर्गात चडलो तेन्ना बासावणी केली की हांव गेल्या उपरांत शेरांतली पवित्र आत्मा हांव धाडटलों ताचे शिसा पासत. 10 दिसां उपरांत ताजे शीस एकठांय आसले आनी मागणें कोत्ताले. अकस्मात पवित्र आत्मो देंवलो तांचेर आनी दर एकल्याक ताणें बोल्लें पवित्र आत्म्यान. जशें जेजून बासावणी केल्ली तांकां सगल्यांक मेवळें बोळ आनी ते दैवीक भाशेन उलोवंक लागले. सांग सगल्या लोकांक जेजू विशीं, कित्याक पवित्र आत्मो तुज्या काळजान जियेता जरी तर तूं खरो भावार्थी आनी तुका बोळ दिता जो मोग करूंक आनी देवाचो पाटलाव करूंक. चित्र 26. उजवाडान चलोप. ह्या मनशाक पळय, हो काळोखान चलता, कित्याक तो देवाचें उतर वाचिना, वो तो देवा कडेन उलयना आनी मागणें करिना. त्या पासत तो नको तो खंय वेता आनी तो कित्याक हे सुवातेर आसा. हो पळय तो आदोळटा आनी पडटा. पळय तेजे तोंडार आख्खी भिरांत, खुशालकाय ना. पूण हे बाजूक ह्या मनशाक तूं पळय, तेजेर देवाचो उजवाड आसा, खुशालकाय आसा, कित्याक तो देवाचें सोद जाणा, कित्याक तो देवाचें उतर वाचता, देवा लागीं उलयता, मागणें करता. देखूनच तो जाणा तो खंय आसा आनी तो खंय वेता, कित्याक तेजीं पातकां बोगसल्यान. ताका शांती मेवल्या जेजू क्रिस्ताव दिशी. देखून ताका व्हड खात्री आसा, व्हड खुशालकाय आसा तेजे तोंडार. जेजून सांगलां, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. कोणूय मनीस म्हजो पाटलाव करता जाल्यार तो काळोखान चलचो ना. तूं कसले तरेचो मनीस जावन आसाय? तूं काळोखान चलता जाल्यार यो जेजू सवें, तो तुजीं पातकां बोगशितलो, तुका नितळ करतलो आनी तुका दितलो एक खात्री आनी शांती. जेव दिशी सदांच तुका खुशालकाय आसतली. तेन्ना तुका कळटलें की हांव आसा तो हे सुवातेर कित्याक वसत आनी हांव खंय वेतां. ही खुशालकाय तुजे सवें येवपाक तूं मानून घे जेजू क्रिस्ताक. चित्र 27. एक नवी रचना.
भावार्थी जावन आसा एक नवी रचना, कित्याक ताणें जेजू क्रिस्ताचेर भावा दवरला ताचे उतराक पाळ दितात आनी सदांच ते देवाक आर्गां दितात, कित्याक तांची पातकां भोगसल्यान देखून पयत आत्मो तांकां बोळ दिता जिवंक एक भावार्थी जिवीत पयस रावंक सगल्या कोटेपणान सान सगळे कोटेपण तेंचे सान पयस जावंक झोगडी रोदवार भासाभास चोरप हें सगळें तांचेसून पयस जाता, कित्याक पयत आत्मो तांकां बोळ दिता. तशेंच पयत आत्म्याच्या बोळान ते पयस जातात सगळे मुर्ती पुजा सान आनी हेर खोटे देवान सान. जेजू तांकां आदार दिता बरी कामां करूंक जेव दिशी देवाक तेणीन खुशाल करूंक. चित्र 28 एक भावार्थी कुटुंब. हे कुटुंबाक पळय, हो घोव आपले बायलेचो कितलो मोग करता आनी कितलो तिका आदार दिता ही सगल्यो वस्तू व्हरपाक. तशीच बायल आपल्या घोवाक कितली मान दिता आनी कितली ती खुशाल आसात. भुरगीं कितलो मान आनी रेस्पेद दितात आपल्या बापायक. एकामेकाक ती आदार दितात, उर्बेवत करतात. आपल्या भुरग्यांक ती कशे परीन शिकयतात कसो देवाचो मोग करूंक जाय, कशें देवाचें उतर पाळूंक जाय. आमी देवाचे कुटुंब म्हणटोच आमी सांगातान मागणें करूंक जाय, सांगातान देवा पासत वावरूंक जाय. चित्र 29 तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. जेजून शिकयलें आपल्या शिसांक सगळ्याचो मोग करूंक, दुस्मानाचोय मोग करूंक. खंयचे जातीचो, खंयचे कातीचो वा कसल्याच धर्माचो मनीस तो जावं, त्या मनशाचो तूं मोग कर. हे मनीस तूं पळयतात ते आतां बंद जाल्यात झगडचे, कित्याक ते जेजूचो मोग करतात. ह्या मनशाक जेन्ना मारून त्या रस्त्यार उडयलो हे सगळ्या चोरांनी, हे दुसरे धर्माचो मनीस येवन तेजो सांबाळ केलो, तेजी काळजी केली, कित्याक तेणें ताका कितें फारीक करूंक ना, पूण तेणें तेजी काळजी केली, तेजी गाय बांदले, कित्याक ताका गरज आसली. जेजून सांगलां जे कोण गरजेक सांपडल्यात ताका तूं आदार कर. हें जावन आसा बरें काम तूं करताय. चित्र 30 जेजू जावन आसा बोळवंत. हे मनशांक पळय, ते सगळे उजवाती जोडटात आनी हे नाकासलेल्या देवाची पुजा करतात, सगळे तरेचे गाडेपण करतात, कित्याक हें सगळें ते मानताले आनी हें सगळें ते करताले जेजू क्रिस्ताक मानून घेवचे आदीं. पूण आमी जे जेजू क्रिस्ताचेर बाळ दवरल्यात ताणीन हे सगळे वस्तूंसान हे सैतानाचे पुजा करपांतान हे सगळे खोटे आत्म्याची सेवा करपांतान पयस सरूंक जाय. भियेनाका, जेजू क्रिस्त हे सगळ्या सैतानान देवचारान आनी खोट्या आत्म्यांसान उदीक बोळवून जावन आसा. हे सगळी मुर्ती पुजा, हे सगळे तरेचे गाडेपण, हे सगळे तरेचे जादूपण हेज्या वून जेजू क्रिस्त बोळवून जावन आसा. आमी हे सगळें मानूंक फावना, सैतानाक भिवची गरज ना. आमी मागूंक जाय दोनी देवा लागीं. तो जावन आसा तो देव आमकां आदार दिता, राखता आनी सांबाळटा. चित्र 31 देवचार काडप. ह्या मनशाचेर देवचार बसला आनी देवचारान ताका गोड दवरला. देखून कितेंच बांदल्यार राजू वा सोर्यो ताका कांयच धरूंक शकना, कित्याक ताजे सवय खोटो आत्मो आसा तो बोळ कोत्ता. जेजून हुकूम घातलो त्या देवचाराक भायर सरूंक त्या मनशासान आनी तो भायर सरलो, कित्याक जेजूक सगळ्या खोट्या आत्म्यांक देवचारा आनी सैताना वयर उदीक बोळ आसा. तेजे हुकूम ते पाळटात आनी आयकतात. जरी तो तुका खोट्या आत्म्या सतायता, सैतान तुका त्रास कोत्ता, खंयच्याय भावार्थ्याक तूं आपय आनी ते मागणें करतले, कित्याक जेजू सगळ्या खोट्या आत्म्या वयर, सगळ्या देवचारा आनी सगळ्या पदव्यां वयर ताका व्हड पदवी आसा. जरी तर तूं जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास देवता आनी ताका मानून घेता, तो तुजें भितर जियेता, तेजें बोळ तुका राखता आनी सांबाळटा, आनी तेन्नाच सैतानान तुका कांयच वायट करूंक जायना. चित्र 32 ताळणी. हो भावार्थी हाका ताळणी येयली. जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करप तेणें सोडून दिलें. देवाक तो विसरलो आनी सगळो वेळ तो चिंता पयशां विशीं, न्हेसपा विशीं, तांबाकू खावपा विशीं, सोरो पिवपा विशीं आनी सर तरेचीं वायट चिंतनां तेज्या मनान येतात. जेन्ना पातकी तुका ताळणी घालूंक सोदता केन्नाच तेचें तूं मानून घेनाका, कित्याक ते तुजे इश्ट जातात आनी अदीक तुका लागीं येतात आनी सगळे ताळणेन घालतात.
तूं बरो इश्ट सोदून काड जाच्यो चाल रिती बरी जावन आसात आनी तो जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव कोत्ता आनी ताचें उतर पाळटा. तसल्या इश्टा लागीं तूं भोंव. चित्र 33. आमी पातोक आदारीत जाल्यार. जेजून ही आमकां काणी सांगल्या ताच्या उतरान. एक तरणाटो आपल्याक कितें पडटा तें सगळें दायज घेवन बापाय लागीं भायर सरून गेलो घरांतलो आनी पयसुल्या गांवांत तो गेलो आनी सगळें खोटेपण करून ताणें सगळो दुडू ओगडावन सगळें मस्तेपण केलें. वायट आदारलें प्रदवार ताणें केलो आनी सगळें दुडू तेजे काबार जालें. आनी इतलें काबार जावन तो सारको लाचार जावन बुकेन ताणें चिंतलें हांवें केलां तें चूक आनी आदारलां तें पातोक. हांव पोत्तून म्हज्या बापाय सवें वयतलो आनी गुण्या बोगसणें मागतलो. तो परत येयलो बापाय सवें. बापायन ताचो खूब मोग केलो कित्याक बापूय ताचो खूब मोग कोत्तालो. ताणें ताका घेतलो कित्याक ताणें मन बदल्लें आनी तो परत येयलो म्हणून. ही काणी उद्देशी आमकां कळून येता की जोरी तर आमी पातोक आदारीत जाल्यार आनी आमचें मन आमी बदलीत जाल्यार, आमची चूक आमी ओळखून घेयत जाल्यार आनी बापाय लागीं आमी माफी मागत जाल्यार तो आमकां बक्षिता आनी परत आमकां तो घेता. हे तरणाट्या भाशेन जोरी तर तुवें कसली चूक आदारल्या आनी तुका तुजें गुन्यांवकारपण बगून येयलां जाल्यार तुजे बापाय लागीं तूं चूक माग आनी वच ताजे लागीं. तो तुका पोत्तून घेतलो आनी वेगयतलो. चित्र 34. दुयेंस. जेन्ना देवाची मनशां दुयेंत जातात तेन्ना कितें करचें? तेणी देवा लागीं मागणें करचें आनी विस्वास ठेवचो की दोनी देव तांकां बरो करूंक शकता कित्याक तो सगळें तांचे पासत बरें करता. तो तांकां पेकोवन दिवंक तयार आसा आनी पेकोवंक तांकां शकता. तो तांकां आदार दिता जेवदेशी सारकें वखद तांच्या दुयेंसाक मेळोंक कित्याक दोनी देव तांचो मोग कोत्ता आनी सगळो ताबो ताणें आपल्या भुरग्यांचो आपणाच्या हातांत घेतलो आसा. तो तांकां राखता आनी सांबाळटा सगळ्या सैतानांसान सगळ्या देवचाराच्या पदव्यांसान. आमी भिवची गरज ना कसले खोटेपणाचे पदवेक. जेजू आमच्या बरोबर आसा. तो शांती आमकां दिता सगळ्या आमच्या त्रासान. चित्र 35. मरण. एका दिसाक आमी सगळीं मरतल्यो पूण मेल्या उपरांत आमचें कितें? आमी खूंय वचपाचें आसा. एक बावडटी जेन्ना मरता तेजो आत्मो परत जेजू क्रिस्ता सवें येता. ह्या मनशाक पळय तो मेला आनी तेजी कुटुंब ताजी सोयरीं जाणात की ती परत आनीक फाटी ताका भेटटली व पळयतलीं स्वर्गा राज्यान. पूण ह्या दुसऱ्या इश्टाक तूं पळय. तेणें जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास ठेवंक ना. जेजू क्रिस्ताक मानून ताणें घेवंक ना. देखून तेंचें सगळें दूख आनी रोडणें कित्याक तीं जाणात हेज्या उपरांत ती ताका केन्नाच मेळची नात आनी केन्नाच पळोवची नात. जी कोण जेजू क्रिस्ताच मानून घेनात तेंचो सासणाक नाश जाता कित्याक जेजून सांगलां हांव मरून आनी पुनर्जीवनपण. जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवून मरता तो जीव आसतलो आनी केन्नाच मरचो ना. आनी जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवना आनी म्हाका मानून घेना तो सासणाच्या उज्यान वेतलो आनी सासणाक तो मरतलो. इश्टा, मेले उपरांत तूं खूंय वयचो आसाय. तूं जिवो उरोंक जाय जाल्यार आनी सासणाच्या उज्यान लासोना जायना जावंक जेजू क्रिस्ताक मानून घे. तो तुजी पातकां बक्षितलो. ताच्या रोगतान तुका धुवन तो नितळ करतलो. ताका मानून घे. तूं मेल्यारूय जीव आसतलोय. चित्र 36. क्रिस्ताची कूड. येसू खातीर आमी पळयता जायते तरेचे बाग कुडीचे आनी दर एका कुडीच्या बागाक दर एक काम करचें आसा. दोळो काम कोत्ता पळोवपाचें, कान काम कोत्ता आयकोपाचें, तोंड काम कोत्ता उलोवपाचें वो खावपाचें. दर एक कुडीचो बाग सांगातान काम कोत्तात. एक कुडीचो बाग जर तो दुयेंत पडलो वो मार लागलो जाल्यार आख्खे कुडीक त्रास जातात. तेच भाशेन देवाची मनशां जावन आसा दर एकली एक एक बाग जेजूचे कुडीचो. जेजू जावन आसा मस्तक ते कुडीचे. देखूनच दर एका भावात्यान सांगातान एकठांय येवन काम करूंक जाय देवाच्या राज्यान. ते काम जावन आसा उरगोटप, गायनां गावप, शिकोवप देवाचें उतर वो रांदप, शेतान काम करप. दर एकल्यान जेजू क्रिस्ता पासत काम करूंक जाय, आदार दिवंक जाय ते कुडीक. जेव दिशी ती कूड मजबूत जावन सगळीं सांगातान एकठांय रावन एकामेकाचो मोग करून एकामेकाचे सांगातार काम करून ती कूड मजबूत जाता.
चित्र 37 एकठांय येवन दोनी देवाक बजोवप. सगळे बाळत्यांनी एकठांय येवंक जाय देवाक नमस्कार करूंक. आमी शिकोवंक जाय देवाचें उतर, शिकोवंक जाय देवाचें गायन, शिकोवंक जाय मागणें करूंक. तशेंच आमी सगळीं एकठांय येता तेन्ना आमी हाडूंक जाय बेटो आनी दिवंक जाय देवाच्या कामा पासत. तशेंच देवाचें उतर आमकां आज्ञान दिता की आमी उगडास करूंक जाय जेजू क्रिस्ताचें मरण. हिंगा आमी पळयता बाळवाटी भाग घेतात उण्यान आनी पात्रान. उंडो आमकां उगडास कोत्ता तेजे कुडी विशीं आनी पात्र आमकां उगडास हाडटा ताच्या रोगता विशीं जें रगत तेणेन वारयलें तुज्या आनी म्हज्या पातका पासत. चित्र 38 जेजू परत येतलो. जेजू जसो स्वर्गात चडला तसो तो परत येतलो एक दीस. व्हरूंक सगल्यांक आपल्या सवें. खरे भावार्थी जे आसात तेजेर विस्वास ठेवून आसात आनी तेजें उतर पाडटात तांकां तो परत वतलो. जे मेल्यात तेजेर विस्वास ठेवून ते फोंडांतले भायर सरतले. जेन्ना जेजू येता ते अंतरोलार तांकां मेळोंक. तशेंच जितले जाणां तेजेर विस्वास ठेवून आसात आनी जिवी आसात तिवूय वेतेलीं जेजू क्रिस्ताक मेळोंक ते अंतरोलार. आनी जे कोणें जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना तांकां हिंगाच सांडटले जेव दिशी तांचेर खास आनी देवाचे त्रास तेंचेर येतले. आमी नको जेजू केन्ना परत येतलो, पूण आमी तयारी करूंक गरज आनी ते तयारीन आमी रावंक गरज. इश्टा तूं तयार आसाय जेन्ना जेजू येतलो अंतरोलाचेर मेळोंक आपल्या बावार्थ्यांक. तुवें तुजी तयारी केल्या, तुजी तयारी कर. बोगसणे माग मन बदल आनी स्विकार कर जेजूक आपलो दोनी आनी सोडणार म्हण. जेन्ना तो येता तेन्ना तुज्यानूय ताका भेटूं येता. चित्र 39 फळ दिवप. जशें एक झाड फळां उत्पन्न करता वा फळां दिता तशेंच भावार्थी पयत आत्म्याच्या बळान तांचे सवें फळ उत्पन्न तयार जाता. देखून जेजून म्हणलां हांव खरी दाखवेल आनी तुमी सगळे फांटे. जो कोण म्हजे सवय रिगून रावता आनी हांव तांचे सवय रिगून रावता तांकां फळां उत्पन्न जातलीं. देवाचो आत्मो आमचे सवयेन रावल्या उपरांत आमचे सवें फळ उत्पन्न जाता. तें जावन आसा मोग, शांती, खुशालकाय, सोंसणीकाय, बरेपण, दयाळपण आनी आपदाबावणी. हीं सगळीं फळां आमच्या जिवितांत तयार जातात. दर एक फांटो जे फळ दिना देवाचें उतर सांगता ते कातरून उडयतले. तो फांटो मरतलो आनी ताका लासून उडयतले. देवाचे पाटलावदार आनी देवाचो पाटलाव करतात तेणी फळां उत्पन्न करूंक जाय देवाच्या मना पासत आनी आमच्या सुरीच्या बापा पासत. चित्र 40 गोवाय दिवप. जेजून आज्ञा केली आपल्या पाटलावदारांक. सांगलें वसात आख्या संवसाराक आनी बरी खबर पुरगटात. आनी बरी खबर आयकोन मनीस साल्वा जातलो ताच्या पातकांसान, मरणांसान आनी फेनांसान. हो पळय तूं भावार्थी सांगता सगळें समजून जेजू क्रिस्ता विशीं. कसो तो मेलो, कशें ताणें आमकां थारोवन हाडलें, आयज तेजे उद्देश आमी कशें थारोवन जोडूंक शकता हे विशीं तो सांगता. देवाचो आत्मो तुका आदार दितलो. जे दिशी तूंय वचोन सांगतलो जेजू क्रिस्ता विशीं तुज्या जिवितांत आनी तुज्या तोंडान.